बँकेच्या भितर नाका हांगासरूच कर तुम्ही पण आला कारण ते नाही न्यूज जीपी न्यूजवरती लाईव्ह आहे पण मीडियावरती आहे ते जीपी न्यूजवरती आम्ही कंप्लेंट दिलेली आहे तुम्ही मॅनेजर आहात तुम्ही बाहेर आले असं डायरेक्टली होऊन जाऊ तुम्ही पण सांगा की काय नाही कंप्लेंट दिली ना नाही तुम्ही ते सांगा ना न्यूजवरती सांगा ना तुम्ही इट्स नॉट द फर्स्ट कंप्लेंट ॲक्च्युअली हां सो दिस इज द सेकंड कंप्लेंट वर्बली झाली होती ना तो मॅनेजरने काय सांगितलं वर्बली लाईव्ह असा मला लाईव्ह ती मॅनेज करणार ती तिने सांगितलं तर आता तिने नाही केलं आता तुम्ही न्यू आलेले आहे आम्ही तुम्हाला रिटर्न कंप्लेंट दिली आहे तर आता लाईव्ह चालू आहे सो तुम्ही हे करतो सो आज आम्ही हांगा कासरपाल लाटंबारसे SBI ब्रांच आम्ही हांगा येयल्ले सो आम्ही खूप दिसा पयलीं हांगा येयल्ले जे सिनियर सिटीजन हांगा सदांच आपले 2000 कितें मेळटा ते DSSSY स्किमीचे घेवपाक येता तेन्ना सदांच आमी पळयता की हांगा वताक ते भायर रावचें पडटा तांकां सगळ्या SBI ब्रांचान चडशा SBI ब्रांचान अशें ज्या जाग्यार जागा नासता थंय अशें प्रोविजन आसता की एक पंडाल घालून दिवचो पंडाल आसता थंय बसपाक चेअर्स आसता उदक आसता सगळें आसता पण हांगा ते कांयच ना हांगा पळोवपाक शकता तुमी आयज लोक कमी आसा सो हांगा लोक भितर बसल्या सो जाता तितले लोक भितर बसल्या पण नॉर्मली कितें जाता लोक खूब आसल्या कारणान सगळ्या लोकांक हांगा भायर उबें रावचें पडटा आनी वताक ते जाणट्या लोकांक हांगा वताक बेश्टे वताक रावचें पडटा सो तांकां कितें घुंवळ येयली कितें जालें हे पॅन्डेमीक सिच्युएशनान हेल्थ सांबाळपाची सगळ्यान व्हडली गरज आसता आनी जेन्ना अशे लोक जेन्ना जाणटे आमचे भायर वताक रावता ती खरी वायट गजाल सो फाटल्या दिसांनी 1-2 म्हयन्या पयलीं हांगा अशेंच जाता म्हणून आमी पंडाल असो हाडचो म्हणून एक अनीश येवन हांगा SBI ब्रांच मॅनेजराक मेळलो तिणी अश्युरन्स दिल्ले की वर्बली तांकां सांगलेलें तांकां अश्युरन्स दिल्ले की आमी हांगा घालता आमकां पंडाल घालून घेता जाल्यार कितें तरी प्रोविजन करता हांगा पळय हांगा एक जागा वेकंट आसा सो ती सुद्दां जाय जाल्यार ते यूज करपाक शकता अशें तिणी वर्बली सांगलेलें अनिशान तिका आनी सेकंडली आनी एक कंप्लेंट आसली की भितर जे वयता तेन्ना सदांच तेंचे कडेन एक स्टाफ जो आसा तो हे करता रूडली बिहेव करता सो ती एक कंप्लेंट दोनूय कंप्लेनी घेवन अनीश तेजे फाटल्या पयलींच्या ब्रांच मॅनेजरा कडेन गेल्लो पण ती आतां 2 म्हयने जाल्यार कांयच एक्शन जावंक ना सो आतां तुमी पळयलें आमी आतां भितर ब्रांच मॅनेजराक वचून हे लेटर सबमीट केल्लें आसा तितून आमी सगळे किंवा वर्बली करून कांय जायना सो आमी रिटर्न लेटर ब्रांच मॅनेजराक दिल्लें आसा ब्रांच मॅनेजर न्यू आसा बरो आसा जो तेणी आमकां आमी कितें वर्बली रिटर्न कितें दिलां तें तेणी वाचून घेतलें आनी तेणी सांगलें की आतां प्रोविजन करता व्हिडिओ काडपाचो कारण आनी हें म्हटलें कितें फाटले फावटी एकदां येवन हांगा आमी गेल्ले आसा पण कांयच जावना सो आयज आमी रिटर्नूय दिला आनी न्यूजाचेर आमी मिडियाचेर हाडला नोट सुद्दां करून दिल्लें आसा की हांगा अशें एक पंडाल येवचो हांगा लोकांक जाणट्यांक म्हणटा तांकां बसपाकूय आनी उदकाची सोय हांगा जावची आनी तेंचे कडेन भितर रूड बिहेवियर जो जाता तो जावचो न्हू कित्याक हांगा कोण येता पळय ते भीक मागपाक येना आपल्या हक्काचे पयशे व्हरपाक तांचे रूड बिहेवियर जावपाक जायना हें आमी लेटरानूय बरोवन ब्रांच मॅनेजराक सांगलेलें आसा आनी आत्तां येयल्लो तो ब्रांच मॅनेजर तो न्यू ब्रांच मॅनेजर तुमी पळयल्लो आसा ब्रांच मॅनेजर आत्तां भायर येयल्लो तो आमकां सांगपाक की आपूण एक्शन घेता म्हणून तर आमी ताका हांवें ताका सांगलें तुमी लायव्हान पळयल्लें आसा हांवें ताका सांगलें की ओके तूं एक्शन घे तुका जाता येना पण आमी हे मिडिया फुड्यानूय हाडून दितले कारण आमचो भुरगो पयलीं एकदां येवन हांगा गेल्लो आसा ही फर्स्ट वॉर्निंग नासली सेकंड वॉर्निंग आसली सेकंड हें करपाक दुसरे फावट येयलें आमी परत परत हांगा येवचें पडपाक जायना सो हे मिडिया फुड्यान हाडटा लोकांकूय कळोवन अशें अशें जाता म्हणून सगळ्या SBIच्या भायर पंडाल आसता हांगा ना ओके अशें दिल्लें आसा तुमी पळोवपाक शकता पळय हे जे आसा जे 93 वर्साचे सिनियर सिटीजन आसा तांकां हां बरें आसा सो हे सिनियर सिटीजन 93 इयर्साचे आसा आनी ते म्हणटात ते 10:30 सुमार अशें सो हे जे म्हणटा की ते 10:30 खंय येयल्या खंय आयज हांगा आनी आजुनूय कांय काम जावंक ना सो कित्याक येयल्ले तुमी हांगा विड्रॉल करपाक मनी विड्रॉल करपाक सो कितें जालें कितल्यांक येयल्ले तुमी 10:30 गेल्लो 10:30 गेले सो कितें जालें 1:45 गेले आतां कितें जालें पण मागीर कित्याक इतलो टायम कित्याक लागलो सिनियर सिटीजन आसतना कोणूच दिना कामच करिना सारकें सो कितें तुमी ते विचारूंक ना इतलो टायम कित्याक लागता की विचारूंक ना कोणाक भितर बसूंक जायना न्हू भितर भितर घेत ना तुमकां सो तुमी 10:30 हांगा येयल्या आनी आजून आतां तुमचें काम जालें सो कितलो जाला टायम आतां 1:45 जाले सो हे आतां पळय 10:30 गेले हें आमकां खबर नासलें हे तर पयलीं ब्रांच मॅनेजर विचारून येवपाक जातालें की हे एग्जाम्पल अशें आसा ते 10:30 येता
आणि पावणे एक त्यांचें काम जाता इतली वरां एक विड्रॉवल सादे हेंचे आपले पयशे जर विड्रॉवल करपाक जाय हांगा इतलो टायम कित्याक लागता सो भितर जो स्टाफ आसा तो खरोच कितलो बऱ्या भशेन काम करता हेजेर क्वेश्चन मार्क येता अशें जाता तेन्ना तो ब्रांच मॅनेजर आतां परत हे जाल्यार परत भितर राव मातशें तुमी राव सो परत भितर तूं यो म्हाज्या बरोबर तो ब्रांच मॅनेजर परत एकदां विचारया आमी सांगपा तेज्या नोट आमी आयज कांयच ताका एक्शन घे हांव ताका कांयच सांगना हांव तेज्या आयज हांगा कितें घडटा तें तेज्या फुड्यान व्हरून दाखयता ताका की अशें अशें घडटा तो 10:30 येयला पावणे 1 पर्यंत हांगा ना हांगा शेड जाय आसली शेड ना हांगा उदकाची सोय जाय आसली उदकाची सोय हांगा ना सो गर्दी कमी असल्या कारणान आज ते भितर जाल्या गर्दी चड आसता तेन्ना हांगा आसता सगळे आसता सो अश्यो गजाली तेच्या नोटिसान हाडून दिवया आनी लेटर दिला सो फुडले फावट अशें म्हणपाक जायना तेणी की हांगा आपल्याक खबर ना वर्बली जाल्यार तशें कांय ना सो सगळे रितसर करया आमी सो अशे त्रास लोकांक जावपा तो हांवें खंय तरी लीव घालून येयला आसतना नाल्यार सुटी आसतली घरा कडेन सुशेगाद बसपाचो दीस आसतलो जाय हांगा तेजो सगळो एक आदेश ताका हांगा वेस्ट घालून पडलो कित्याक अशें सादे ते कितें आसले जाल्यार नॉर्मली ते आपले पयशे ATM-सून काडपाक मेळटा तसले सोय करपाक तसले हांगा काय हांगा दिसना आसा हांगा ATM ATM ते चलत ना आतां बंदूच आहा ते सो आपले पयशे तर ताका काडपाक जाय इतले हाल कित्याक करून घेवपाक जाय हो क्वेश्चन मार्क येता ब्रांच मॅनेजर विचारता तशेंच येता सिनियर सिटीजन 93 इयर्साचे ते सिनियर सिटीजन आसा म्हयन्याक एकदां तांकां हांगा आपलें पेन्शन नाल्यार कितें आसा तें व्हरपाक हांगा येवचें पडटा सो तुमीच सांगा तुमकां कितें हांगा फिलींग येता म्हणजे येयल्या उपरांत कितें त्रास जाता तुमकां कित्याक आयज हांगा येयल्या पळय हांगा आमकां कमी लोक नॉर्मली तेन्ना अशीच आसता 2-3 वरां उबें रावचें पडटा 2-3 वरां आमकां उबें रावंक जाय न्हू आतां 94 वर्सां वय जालें म्हाजें बसतलो जाल्यार जागा ना न्हू हांगासर हांवूच न्हू आतां ही पळय आतां कशी बसल्यार समज एका त्या भितर घोळ येयली आनी येयली हांगा कांय सोय ना कांय ना सारकें सो जशें आमकां आजान सांगलें पळय की हांगा 2-2 वरां 3-3 वरां तांकां उबें रावचें पडटा आनी हे अशें जर जाता जाल्यार खरेंच एक वायट गजाल म्हणपाक जाता तुमकां गर्दी नासतना सुद्दां इतलो टायम लागता तांकां म्हणजे आनी आयज पळय गर्दी ना पळय ते तेंच्यांनी अशें म्हटलें बाय 10:30 2014 दिल्लो मरे सदांच गर्दी म्हणून मागीर येनाच नासला हा पळय अशें जाता मागीर आतां पळय मुद्दाम पळय ह्या म्हयन्याक हेच्या दिला 2014 दिल्लो सदांच गर्दी आसता म्हणून येनासलो हांव परत रिटर्न वयतालो आयज तेंच्यांनी कशें सांगलें पळय तेंच्यांनी अशें म्हाका तेंच्यांनी कितें केलें आनी परत आतां विड्रॉ कर आनी परत फॉर्मा भर हे भर वासय सो SBI खरेंच हांव सांगपाक सोदता की अशें तुमचे हे पळय जे कस्टमर्स आसा अशें तुमच्या हातींतल्यान वयता ते 2014 हांगा लास्ट येयल्ले आतां ते परत हांगा लायनीक रावचें पडटा गर्दी आसता सगळे वाज येता तांकां सारके बिहेवियर तेंचे कडेन जायना सो तेंच्यांनी येवपाचेंच बंद केलां ते खूब वर्सांनी हांगा येयल्या तरी आयज सेम 10:30 येयल्या ते पावणे 1 पर्यंत तेंचें हांगा कामूच जायना सो एक कसलें कितें सो SBIन खरें लक्ष घालचें आनी अशें सिनियर सिटीजन जे येता जे अशें आमची बायलां जाणटे ज्यो हांगा येता पळय तेंचे बरी हांगा एक सोय करून दिवची कित्याक अशें तर चालत उरलें जाल्यार खरेंच एक वायट गजाल आनी तांकां हांगा कोण हांगा घोळ येयली कोणाक समज हेल्थ हेका कोणाक घोळ येयली जाल्यार कितें कोण रिस्पॉन्सिबल हांगा असो क्वेश्चन खरोच हांगा हे ब्रांच मॅनेजर विचारपाक आनी हायर ऑथॉरिटी विचारपाची गरज आसा सो हे सिस्टमॅटीक वेन जावपाक जाय सो आतां आमी बाईन जें सांगलें की तो 10:30 येयला सो हे तेज्या नजरेन हाडून दिवया की फुडें अशें म्हणपाक जायना की काय करूंक ना सो तेका हांव घेवन आतां भितर वयता आनी ते सांगून येता की ताका अशें रावचें पडटा हे रावचें पडोंक जायना आनी अशें जर जाता खरेंच जाल्यार खंय ना खंय तरी एक भितर जो स्टाफ आसा सारको काम करना काय कितें तें खबर काय गर्दी कमी आसा अशीच आसली गर्दी ना आयज सकाळीं तूं येयल्लो तेन्ना अशी गर्दी कितली असलें अशेंच आसलें सो अशें इतली कमी गर्दी आसतना समज तरी अशें टायम लागता जाल्यार खरी वायट गजाल सो आतां हांव ताका मेळटा आनी पळोवया फुडें कितें जाता तें पळय पळय हे हांगा हे चल्लां अशें हांगा जाणट्यांक हांगा असो त्रास करता लोकांक तांकां भायर तांकां जे बसला तांकां काय हांगा सोय ना बसपाची वताक ते रावतात उबे हो म्हाजो आजो तो 93 इयर्स ओल्ड जाता आमी तेची घरा कडेन ताका एकटो खंय भायर धाडिना सगळे ताका हाती कडेन हाडून दिता कित्याक तो जाणटो मनीस कितें ताका त्रास जावं शकता म्हणून पूण हांगा तेजें ऑप्शन ना हांगा ताका असो वताक म्हाका वताक दवरचो पडटा उबो करून पूण ताका आतां घोळ येयली कितें पडलो तोच म्हाजोच आजो असो न्हू इतकी हांगा आनीक जाणटी बायलां बसतात दादले बसतात कोणाक जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता बँक घेता गव्हर्मेंट घेता काय बँक ब्रांच मॅनेजर घेता कोण घेता तें म्हाका कळना हांगा कित्याक ताका असो त्रास लोकांक करता खबर ना सेकंडली मेन जो हे आसा भितर एकटी कोण तरी स्टाफ आसा लेडी स्टाफ त्याचे ऑलरेडी आमचे कडेन व्हिडियोज पावल्ले आसा वॉयस क्लिप्सूय पावल्ले आसा हांवचें नांव घेवपाक सोदिना कित्याक हो व्हिडियो आयज सगळे गोंयभर पळयता हांवचें नांव घेवपाक सोदिना तिका वॉर्निंग दिता हांव मॅनेजराक आमी ऑलरेडी सांगलें आसा रिटर्न कंप्लेंट दिल्ली आसा ती सगळ्या लोकां कडेन जावं तो सिनियर सिटीजन जावं जाल्यार आनी कोण जावं सगळे कडेन मिसबिहेव करता रूड बिहेवियर करता उलोवपाची रीत ना तिका
तिका जर उलोवपाक जायना जाल्यार तिणी एक तर ट्रान्सफर घेवपाची खंयची चलता ही सगळी तिची दादागिरी नाजाल्यार तिणी जायना जाल्यार रेजिग्नेशन दिवन घरा बसपाची ती हांगा कोण ते लोक दारार जे भीक मागोंक येना हांगा आपल्या हक्काचे जे लाखूय मेळना 2000 जे मेळटा ते मागोंक येता लोक तांकांय जर तुमी अशें हे ट्रिटमेंट दिता आमी खपोवन घेवचे ना आमी आतां मॅनेजराक ऑलरेडी सांगले आसा आतां पयलीं आमी वर्बली सांगले आतां रिटर्न कंप्लेंट दिल्या हेच्यात अजुनूय जर एक्शन जायना जाल्यार फुडें कितें लिगल एक्शन घेवपाक जाय ते आमी घेतले एवरी टायम आमच्या जाणट्यांक हांगा त्रास करता लोकांक कितकेशेच आमच्या त्या बायलेचे कंप्लेंट्स येयला तिका उलोवपाक रीत ना म्हणून एवरी टायम ती लोकांक मिसबिहेव करता एडफेड करता म्हणजे कितें चल्लां टॅक्स पेयर तुमी पयशे घेता आमच्या पयशार तुमी थंय पेमेंट घेता आनी बसलात थंय आनी अशें लोकांक त्रास करता उलोवपाची रीत ना एवरी टायम आमच्या लोकांनी हांगा इन्सल्ट करून घेवपाचो आनी वचपाचो तुका हांव तिका सांगपाक सोदता आनी ते मॅनेजराकूय बेगीनच्या बेगीन हेचेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय आनी आमकां परत जर हेचेर कंप्लेन येत आमी हांगा परत तुमकां लेटरां दिवंक रावचे ना खंय वचून कितें लिगल एक्शन घेवपाचें आमी घेतले आतां आमी बाईक घेवन भितर वयता कितें 11:30 येयल्लो हांगा 1:30 पर्यंत ताका रावचो पडला सो खरेंच ताका विचारया की ताजो टायम आसा तो व्हॅल्युएबल ना काय ताका विचारून येता कित्याक एक सादें विड्रॉवलाचें काम 5 मिनटां कितले टायम लागले तुका भितर गेल्यार ना भितर गेल्यार आपण 5 मिनटांनी जालें तुजें काम आतां तुजें भायरूनच जालें आसो तें काम तुजें 5 मिनटांनी जालें फक्त रावचो खूब वेळ पडलो तुका सो 5 मिनटाच्या कामाक इतलो वेळ ताका रावचो पडटा तें खरेंच आहे सो हांव ताका घेवन भितर वयता आतां मागीर सांगता तुमकां कितें आसा तें अपडेट आनी सेकंडली कितें तो आतां जेन्ना आतां हे पॅन्डेमीक सिच्युएशना खातीर काय कित्याक खबर ना सो आतां कोण हांगा जाणटे बी कोणी आतां कितें जाणटे जावं कोण खंयचो येता अकाउंट होल्डर केन्ना येता कितें विड्रॉवल करपाक जाल्यार डिपॉझीट करपाक तेंच्यांनी जो सिक्युरिटी गार्ड जो आसा तो बँकेचो स्टाफ न्ही ताका अपॉयंट केल्लो आसा तो आनीक खंयच्या हेचो तो सिक्युरिटी एजन्सीचो तो सगळे कॅश कलेक्ट करता पासबूक कलेक्ट करता आनी लोकांक हँड ओवर करता जर कितें कॅश कितें फाटी फुडें जालें कितें कॅश शॉर्ट येयलें हाका कोण रिस्पॉन्सिबल ताका कोणी रायट दिला थंय कॅश हे करपाचें लास्ट टायम हांवें ताका विचारलो ती म्हणपाक लागली ना स्टाफ कमी जाल्यार तुमी घेवपाचो स्टाफ हांगा हो आतां कितें जर जालें कॅश कितें जर शॉर्ट जालें जाल्यार कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार कितें कोण रिस्पॉन्सिबल हाका तुमी मागीर भायर एकदां कॅश घेतले काय तुमी कोणाक एंटरटेन करना तुमी म्हणटा ना आमी कॅश सारके दिल्ले सो हे कितें हांगा वता पळय आतां कितें जालां तें तुमी तुमच्या पळयात दोळ्यांनी कितें जालां सिक्युरिटी गार्ड हो पळय हो आतां तो सिक्युरिटी गार्ड केन्ना जालें व्हिडिओ आसो केन्ना तुमचें काम केन्ना जालें